Somewhere okay that. Everyone also take it from here. Yuviraj asyo. Sir, Mayur sir. Yugi asyo. Yuviraj. DMA sorry. DMA Sir, मार्च अशी आहे. होईल. हो. सर मार्च होईल पण. येस. आम्ही दोघे एक झाले सगळे उभे सरपंच सर मार्च सर आयज बाब दिगंबर कामतान हांव तांकां आभार व्यक्त करता आयज त्यांच्या खातीर आमकां हांगा हो एक लेगसी डंप म्हणून कोण येवपाक तयार नाशिल्लो पूण आमी कितें ठरयलां की अर्बन डेव्हलपमेंटाचे जे कितें पयशे आहा आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे इनिशिएटीव मॅडम हांगा आमचे CF मागीर आमचे कमलजी आमचे फॉरेस्ट राघवजी नवीन आनी आमचे सुरवेक हांगा आमी नोडल ऑफिसर हांगा करतले वॉक जे आमी घेतले आनी म्हाज्या सायडींतल्यान फैजल रावजो ते पळयतले ऑफिशियली आमचे CF आसा ती ऑल गोवा पळयतली मेन म्हणजे कितें आयज दिगंबर कामत साहेबान आमकां जमीन आयडेंटिफाय करून हांगा दिल्ले आसा पूण हे एक लेगसी डंप आनी जे खंय लोक पळोवपाक तयार नाशिल्ले ताका आयज कमिटमेंट दिता देशाचे प्रधानमंत्री एक पेड माँ के नाम म्हणून आयज इनिशिएटीव घेतलेले आसा आनी गोंय राज्यान आमी एक ल्हान राज्य आसून आमी ह्या फुडल्या 3 म्हयन्यान 5 लाख झाडां आमी कमीट करता आमी देशान जे प्रधानमंत्रीचे विजन की आयज पर्यावरण कडेन एक जोडून घेवपाक आईक कशें आमी मानतात तशें पर्यावरणाक मानपाचें प्रत्येक झाडाक त्या तरेचें एक वेगळ्या तरेचें आमचें एक कितें म्हणटा तें आमी तें विसरून गेले की त्या तरेचें एक रिलेशनशीप आनी हे सगळे गोश्टी पर्यावरण कडेन जोडपी जे कितें मुद्दे आहा आनी जे विचारधारा जे देशाचे प्रधानमंत्री ना ते आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न करता म्हाका खुशी जाता आयज हो प्रकल्प आयज बाब दिगंबर कामताच्या हातीन आयज हांगा ह्या संसोडाचे लेगसी डंप म्हणून ताका नांव दिल्लें आसा ते लेगसी डंपच्यान एक सुंदर अशें एक पर्यावरणाचे एक वेगळे तरेचे एक एनवायरमेंटली फ्रेंडली अशें एक वेगळे तरेचे एक डेन्स फॉरेस्ट हांगा एक आमी तयार करपाचो आमी पळयता वॉकवे आसतले सगळे आसतले स्टुडियो पॉट म्हणून आमी ऑन बोर्ड घेतलेले आसा आयज आमचे CF कॉन्झर्वेटिव्ह फॉरेस्ट तिका आमी ओवरऑल दिल्ले आसा आनी फजल ती दोगूय आनी मेन आमचो फाटल्यान म्हाका जे एडवायस करपी आमचो बाब सुजीत कुमार डोंगरे आनी PCCF जो आहा ताका खूब अनुभव आहा ह्या तरेचे प्रकल्प करपाक आनी तांणी सगळे कडेन केल्ले आसा आनी तो गायडन्स घेवन तेजे अंडर आनी हे बाब दिगंबर कामताक एक अभिमान आसतले की बाबा अर्बन डेव्हलपमेंट आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तेंचे मनान जे कितें आहा तेंचे गायडन्स घेवन आमी हे एक सुंदर अशें एक परिसर डेव्हलप करपाचे आयज आमी कमिटमेंट दिता आयज प्रधानमंत्रीन मोहीम चालू केल्ली आसा आनी ह्या दिसा हांगा ह्या संसोडाच्यान आमी हे एरिया आमी एक सुंदर अशें एक पर्यावरण आनी एक ओवरऑल एनवायरमेंट करपाचो आमचो प्रयत्न आसलो बाब दिगंबर कामताचे आशिर्वाद घेवन आमी आयज फुडें सरल्या हांगाच्यान फोंड्या वयतलो हांव थंय बी आमी करतले ल्हान प्रमाणान पण हांगा लक्ष आसतलें सुरवेक हांगा लक्ष घालपाक आमी सांगलेलें आसा ते लक्ष घालतले आनी सगळे आमी खर्च खंयच्यान करपाचे ते चिंता करूं नये ते खर्च करतलेच आनी सुंदर असो प्रकल्प आमी करतले तुमीच म्हणटले फुडल्या वर्सा की बाबा बरो प्रकल्प तुमी हात लायलो आनी हे तुजे डंप बी कांय दिसचे ना फाटल्यान आनी सुंदर अशें जातलें तेजो रोल फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो आसतलो आनी आमचो DMA आमचे मदीं आसा ब्रिजेश तेजो सपोर्ट घेवन आनी आमच्या ऑफिसांतल्यान आमची पुराय टीम तेंचे आमकां मार्गदर्शन जे लाभलां ते घेवन आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न हायवेक लागून जितली झाडां कट केल्या ती खंय रोयल्या तो आतां अजून कांय दिसना हायवेचेर हे आतांच तुका सांगलां 5 लाख तुका खंय रोयता तुका एक्झॅक्टली लोकेशन वायज ब्रेकअप आयज PCCF मिटींग घेतले आनी ते आमकां सांगतले की खंय खंयच्या एरियान आमी अबावट 5 लाख ट्रीज आमी रोयतले आनी म्युनिसिपालिटी एरियान आमी वेगळे तरेचे प्लांटेशन प्रत्येक
कॉर्पोरेशनाक इन्वॉल्व करून खंय एरिया नाल्यार बेश्टे मॅनिक्युअर्ड गार्डनच्या ऐवजी लोकांक दिसता न्ही खंय वचून बरो एक एरिया सेफ एरिया हे सगळे गोष्टी आमकां जर पयशे आहा जी सुडाच्या माध्यमांतल्यान मेंटेनन्स केले वयतले म्युन्सिपालिटीचेर कसलोच भर येवचो ना म्हणजे फायनान्शियल लायबिलिटी केले दिवचे ना आमी करून तेंच्या हातीन आमी दितले ते मागीर ते चलोवपाचे तेणी वर्टिकल बिल्डिंग्सांचेर तुमी प्लांटेशनाचो ऑलरेडी केले काल बोर्ड मिटिंगेन डिसिजन घेतल्या 255 FSIचे वयर जे बिल्डिंग बांदता वर्टिकल फॉरेस्ट त्यांनी करूंक ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे राघव आमचे आशिल्ले मिटिंगेक तो आसतलो कमिटी एक आसतली ते केल्या शिवाय ऑक्युपन्सी आमी दिवचे ना कोणूय प्रोजेक्ट आसूं हॉस्टेल आसूं कितें आसूं वर्टिकल फॉरेस्ट कंपल्सरी इतले व्हडले FSI तुमी जेन्ना घेता तेन्ना वर्टिकल फॉरेस्ट आसल्यार आनी रंग कसो आसपाक जाय सिंगापोरान जेणे सायंटिफिकली स्टडी केल्या धवो रंग आसपाक जाय बिल्डिंगेक त्या तरेन मागीर तूं टेम्परेचर कंट्रोल करूं शकता वेगळ्या तरेचे गोष्टी हे सायंटिफिकली आमी करपाचे आमी काल निर्णय घेतल्या फुडल्या मिटिंगेन आमी जे स्टेरींग कमिटीची मिटींग आसा त्या कमिटीन आमी ते रेग्युलेशन न हे नोटिफाय जातले नेक्स्ट थर्सडे हेजे सोडून दी बाकी खुबशे गोष्टी आमी हायट ऑल्सो वी आर गिवींग हायट टू पीपल कित्या खातीर आमी हायट दिता लोकांक हायट दिवपाचो डिसिजन कित्याक घेतला इतल्याच खातीर की एक पार्किंग खंयच जाता म्हणजे एक 4 फ्लोर पार्किंग एक्झेम्प्टेड ऑफ FSI मागीर तेजे नंतर तुका एम्युनिटीज लोकांक आनी मिडल क्लास लोक जेन्ना बिल्डिंग घेता थंयच्या थंय भितर एक हॉल हे सगळे एक्झेम्प्टेड ऑफ FSI करून तांकां दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसलो म्हणजे हायट आमी वाडोवन आमी बिल्डिंगचे इवन 300 FSIचे वयर वचना पूण 7-8 फ्लोर वील बी फ्री ऑफ FSI म्हणजे हायट वील स्टार्ट फ्रॉम अबाउट 60 मीटर्स 50-60 मीटर्स वॉट एवर इज बेनिफिशियल टू द पीपल. सगळ्यात पयलीं फॉरेस्ट मिनिस्टर विश्वजीत राणाचें अभिनंदन करता की गोंयांतलो पयलो प्रोजेक्ट डेन्स फॉरेस्ट हो ताणें इंट्रोड्यूस केला इन अर्बन एरियाज आनी तो लॉन्च करपाचें आमकां मेळटा मडगांव शहरांतल्या मडगांव म्युनिसिपालिटीच्या सहकार्यान सनसोडो जो वेगळ्या कामाक फामाद आशिल्लो हो सनसोडो आनी थोड्या तेंपानी तुमकां दिसतलें की टोटली ग्रीन डेन्स फॉरेस्ट सनसोडो फाटल्यान हें आसा म्हणून सुद्दां दिसपाचें ना अशा पद्दतीचें आज फॉरेस्टेशन हांगा जाल्लें आसा. ताणें सांगलां की ती केअर घेतले आनी दिस इज द फर्स्ट टायप ऑफ एक्सपेरिमेंट वीच दे हॅव स्टार्टेड वीथ मारगांव हॅज बिकम फर्स्ट टू लॉन्च दीस डेन्स फॉरेस्ट प्रोजेक्ट. हांव ताचें अभिनंदन करता की ताणें हो प्रोजेक्ट घेतला. गोंयांत अर्बन एरियांत ग्रिनरी कमी जायत चल्ली थंय आतां अर्बन एरियांत हें डेन्स फॉरेस्ट लावन मोठ्या प्रमाणाचेर ग्रिनरी वाडोवपाचो ताचो प्रयत्न आसा. ताका सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय अशें हांव मानतां. आतां दोनूय सायडीन प्लांटेशन जाता फॉरेस्ट इल्लें करून मुखार तें पॅड आसा पळय त्या पॅडाकूय भोंवतणी सगळें फुल्ल ब्युटिफिकेशन केल्लें वतलें सगळें झाडां रोवन वातावरण टोटल एक 6 म्हयन्या भितर बाय डिसेंबर म्हळ्यार पळया सगळें वातावरण सगळें संवसारा भितर चेंज जालें दिश्टी पडटलें. सो तुगे मेसेज कितें फॉर मारगांव आनी ऑल वर्ल्ड एनवायरमेंट मेसेज झाडां आमी आयच्या दिसा सगळ्यांनी झाडां प्रोटेक्ट करपाक जाय आनी तशेंच हांव रिक्वेस्ट करता सगळ्या म्युनिसिपल ज्युडिशियल लोकांक तुमी झाडां मारतात ट्रेन करतात बरें आसा पूण खंय तरी आपले प्रेमासी जागो आसा जाल्यार आपले प्रेमासी भितर फोन काडून तातूंत उडोवचें रस्त्यार उडोवचें न्ही. प्रत्येकाक दिसता की आपले दार निवळ आसचें काडून भायर उडयतात. आतां आमी आमचे इतले गाडी आसा इतले सुपरवायझर इतले लेबर आसात कितलो काडटा तुमी आतां तुमी वरभर 2 वरां हांगा उरतले हांगाच रावन सगळें हें पळयात. आतां पळय एक ड्राय वेस्टाची गार्बेज आमी भायर सकयल पार्क केल्या पळय 2 वर कसो गाडी भरल्या इतलो गार्बेज ड्राय वेस्ट जाता कोण कितें उडयता म्हणटा तें कळना. आतां खंयचें इतलें डोर टू डोर आमी गार्बेज फॅसिलिटी दिले कडेन डोर टू डोर आमचे दोनूय एजन्सी बरें काम करता तरी आसतना इतलो ड्राय वेस्ट येता कळ्ळें न्ही. सो हांव सगळ्यांक अपील करता आयच्या दिसा बरे दिसा वर्ल्ड एनवायरमेंट दिसाक सगळ्यांनी झाडां लावची आनी झाडां जेन्ना तुमी ट्रीम करता ही मेळत थंय उडोवचें न्ही. थोडे बंगलेकार बी कितें आसा काडटा ट्रीम काडटा आनी फुटपाथ तांचे अपेक्षा की म्युनिसिपालिटीन व्हरचें हें योग्य न्ही अशें म्हाका जाल्यार दिसता. We create. I will plant more trees. I will conserve energy and water. Thank you all. Please be seated. We are truly grateful to have you here and share your time and support. तुमकां खबर आसतलें की आजच्या ह्या दिसा आमी प्लांट रोवपाचें ठरयिल्लें आसा. इट इज द डेन्स फॉरेस्ट प्लांट. सो
this particular area, which is always known as a garbage area, which we as a it's an initiative of the minister, wherein he thought that this particular area should be converted into a green space, green lungs. आणि त्या ओकेजनाच्या आधारित आम्ही सगळ्या हांगासर जमिल्ले आसा आज. तुमकां खबर आसतलें की Sonsodi is always looked as a garbage area. Now, with this initiative, our minister has transformed this legacy dump site into a thriving green space, green lungs, through this dense tree plantation. Today, we are going to rewrite the story of this particular place. Where there was once decay, we will now cultivate life. Where there was once pollution, we will plant clean air, shade, and hope. This initiative will not only enhance air quality, but will also restore soil health, encourage biodiversity, and provide much needed green lungs for our community. These green lungs not only purify our air, but also restore balance to the ecosystem. Again, let me emphasize that this is not one-time effort. This is not going to be one-time effort. It is a part of a broader long-term vision for sustainable urban development and environment protection. Our 13 municipalities and one CCT, City Corporation of Panjim, have also identified places. तांच्यांनी places identify केला within the jurisdiction to plant such dense tree plantation, which is also known as urban forestation. This year, World Environment Day is focusing on ending plastic pollution globally. All municipalities have organized various activities such as planting trees, plastic collection drive, awareness programs of single-use plastic ban, and use of cloth bags or the paper bags. Public are also encouraged by this medium to deposit their plastic waste, recyclable waste at RRR Center, that is Reduce, Reuse, Recycle Center. The urban self-help groups, ladies, have also organized programs of planting trees under the campaign Women for Trees. This is under the banner Ek Ped Maa Ke Naam. Green pledge were also taken in all municipalities. Today we are also going to take a green pledge here as well. I would like to thank Margao Municipal Council and Forest Department who have contributed to the planning and execution of this project. With these words, I once again welcome you all on this special occasion of dense tree plantation drive. Thank you very much. एनवायरमेंट डेची तुमकां सगळ्यांक उलोवणीत करपी आनी आज योगायोग प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी आज वर्ल्ड एनवायरमेंटाच्या दिसा एक पेड मा के नाम प्रोजेक्ट लॉन्च करता. हिंदुस्तान भर ग्रीनरी वाडोवपा खातीर प्रोग्राम करता आनी त्याच दिसा मडगांवच्या शहरांत संसड्या सारक्या जाग्यार आमचो फॉरेस्ट मिनिस्टर विश्वजीत राणे डेन्स फॉरेस्टाचो प्रोजेक्ट मडगांवांतल्यान संसड्या वेल्यान लॉन्च करता. ही एक अत्यंत महत्वाची घटना अशें हांव मानता. ह्या कार्यक्रमाक आमचे बरोबर आसा गोंय राज्याचो अर्बन डेव्हलपमेंट एंड फॉरेस्ट मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणे, चीफ कंजर्वेटर प्रिन्सिपल चीफ कंजर्वेटर बाब कमल दत्ता, चीफ कंजर्वेटर बाब राघव, नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर, DME बाब तेजेश, आमचे पंक्चर करपी सिद्धी राजेला, बाकीचे सगळे फॉरेस्टाचे सिनियर ऑफिसर्स मुन्ना सुळाचो आनी सगळे आमचे कावन्सिलर्स, मेंबर्स ऑफ द प्रेस, भावानो आनी भयणीनो. विश्वविधान जालें एसेंब्ली भितर सदांच संसदो काडलो की संसदा मुखार ढीक दिसतालो काय ना. एक वर्स पयलीं कोण आयले जाल्यार हांगा येदो व्हडलो ढीक आशिल्लो. सगळे जाण पेपरवाले फोटो घालताले, पळय संसदो कितें गार्बेजीचो ढीक जाला, कोण लक्ष दिना. आज फोटो घाला. हांव चॅलेंज करता प्रेसाक सगळ्यांनी आज हो फोटो घालचो, झाडां लायता तो. म्हणजे लोकांक कळटलें जगभर आनी गोंयांतल्या लोकांक कळटलें संसदो म्हणटा तो कितें जाला आनी संसदो म्हणटा कितें जातलो हें आज लोकांक कळटलें. हांव रिक्वेस्ट करता प्रेसाक सगळ्यांक की आज हो फोटो घालचो आनी फाटलो फोटो दाखोवचो. म्हजे कडेन फाटलोय फोटो आहा ढीक आशिल्लो तेन्नाचो तो फोटो आनी आयचो फोटो लोकांक कंपेर केले आनी कळटलें. हांव सगळ्यांत पयलीं विश्वजिताचें अभिनंदन करता की आज पर्यंत अर्बन एरिया भितर शहरा भितर फॉरेस्ट ही संकल्पना नाशिल्ली. ही नवी इनोवेटिव्ह आयडिया ताणें हाडली टू ब्रिंग फॉरेस्ट इंटू द अर्बन एरिया. ते मागीर शहरांतल्या रिकाम्या जाग्यांचेर आसूं, बिल्डिंगेचेर आसूं, ग्रीन बिल्डिंग एरिया आसूं, थंय वर्टिकल बिल्डिंग करता आसूं, फॉरेस्टाचें प्रमोशन करप आसूं, हातूंतल्यान ग्रीनरी
ही या देशांत राज्यांत वाडटली. विश्वजीत हो इनोवेटीव हाडपाक सामको हुशार. तो कितें कितें इनोवेटीव आयडिया सदांच नवे नवे ताज्यो आयडिया आसता. सुरवातेक लोकांक दिसता हो कितें हाडटा काय म्हणून, पूण जेन्ना ते इम्प्लिमेंट जाता तेन्ना 108 म्हाका अजूनय याद जाता. 108 जेन्ना तो प्रपोजल घेवन म्हज्या म्हऱ्या आयलो, म्हाका तेन्ना जे सेक्रेटरी चीफ सेक्रेटरी म्हणटा अरे ये तो महंगा आयडिया है, इससे क्या हो जाएगा, ये क्यों करता है. ताणें म्हाका जेन्ना एक्सप्लेन करून सांगलें कशे पद्दतीन आमी लायफ वाचोवपाक शकतले, हांवें ते 5 मिनटां भितर तो प्रोजेक्ट क्लियर केलो आनी तातूंतल्यान 108 हो प्रोजेक्ट तेन्ना स्टार्ट जालो. आमच्या पळोवन बाकीच्या राज्यांनी 108 केली. म्हणजे अशा पद्धतीचे इनोवेटीव आयडिया ताच्या तकलेंतल्यान खूब येता. तो चिंतता, तो भोंवता तेन्ना कितें भायर गेलो जाल्यार पळयता. हे डेन्स फॉरेस्ट हे फॉरेनाक खूब कडेन आसा, पूण इंडियेक खंय हांव अजून पर्यंत आय हॅव नॉट सीन दीस. सो दीस इज गोइंग टू बी द फर्स्ट प्रोजेक्ट इन द स्टेट ऑफ गोवा. And I am proud of it because it is coming up in the Sansodo area, Margam municipal area. Chairperson दामू शिरोडकराक जेन्ना आमी संकल्पना म्हणली, ताणें सगळ्यांनी कॉपरेशन केलें आनी तातूंतल्यान हो प्रोजेक्ट हांगा आज उबो जाता. संसड्याचेर तें कितें हें आशिल्लें, म्हणजे म्युनिसिपालिटीचेर एक ब्लॅक डाग आशिल्लो, संसोडो काय करना. तो डाग हातूंतल्यान लिफ्ट जातलो आनी म्हाका खात्री आसा जेन्ना हे डेन्स फॉरेस्ट सारके जाग्यार पडटले, लोक भुरग्यांक घेवन हांगा येतले डेन्स फॉरेस्ट दाखोवपाक आनी तेन्ना भुरग्यांक सांगताले हांगा संसोडो अशें आशिल्लें, पळय आज कितें जालां तें. दीस क्रेडिट गोज टू द गव्हर्मेंट, सारकें, देर इज नो डावट अबाउट इट, आनी स्पेशली टू द फॉरेस्ट मिनिस्टर एंड अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर. आनी हांव ताजे कडेन मागता की अशे नवे इनोवेटीव आयडिया ताणें हाडच्यो, वेदर इट इज इन फॉरेस्ट, वेदर इट इज इन टावन प्लॅनिंग, वेदर इट इज इन अर्बन डेव्हलपमेंट. आतां आमचे मडगांवचे प्रोजेक्ट, म्हाका खंयचेच प्रोजेक्ट ताणें आज पर्यंत दवरूं ना. आज तर लेटेस्ट आमचो पार्किंगाचो नियर फीश मार्केट तोय प्रोजेक्ट टेंडर जाला. मुन्नाचें नांव काडलें म्हूण सांगता, आमी मुन्नाच्या फाटल्यान आसतात, हांव सदांच मुन्नाच्या आनी ब्रिजेशाच्या फाटल्यान आसता. तो ताजे कडेन फायल पावली की फायल 1-2 दिसां भितर क्लियर जाता, ही म्हाका गॅरंटी आसता. पूण हांच्या लेवलाचेर खंय उरच्यो न्ही म्हण हांव तांच्या फाटल्यान लागता आनी ते फाटल्यान लागिल्ल्यान तो मुन्ना काम करता. आतां ताणें सांगलें की ते सुडा चलता तें मेन त्या मुन्नाक लागून चलता. तो मुन्ना आसा म्हणून ते सुडा सारकें मुखार वता. तशें ते एक मनशाचेर मातशें अवलंबून आसता. हांव ब्रिजेशाचे आनी मुन्नाचे आनी ताचे सगळे टिमीचे आभार मानता की तांणी सदांच मडगांव म्युनिसिपालिटीक सहकार्य दिलां. मडगांव म्युनिसिपालिटीची सगळीं कामां केल्या आनी फॉरेस्टाचे आभार मानता. बाब सुर्वे हांगा आसा की ताणें जेन्ना ताजे तकले जेन्ना हे डेन्स फॉरेस्टाने ते विश्विताच्या तकले पयले मडगांव आयले म्हणून हांव ताजेय आभार मानता. आनी सुर्वेच्यान सांगलें की हांगा अशें करया म्हणून हांव म्हणलें सामकें एकदम आमकां एकदम बऱ्या पडटलें. आज पळयतकीर तुमकां कळटलें तें मातशें वयर सरतकीर तुमकां कळटलें. मागीर तुमकां भितरलें कांयच दिसपाना, थोडं कांयच दिसपाचें ना, बिल्डींग सुद्दां दिसपाचें ना, अशें जावपाचें आसा. आनी जें आमी चिंत्ताले की अशे पद्दतीचें प्लांटेशन जावचें, तें प्लांटेशन करपाक विश्वजितान आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आमकां हातभार लायलो. पूण आतां खात्यांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका खात्री आसा की फॉरेस्ट डिपार्टमेंट पळय आसा ते अश्यो नव्यो नव्यो इनोवेटीव आयडिया थिंक ऑफ समथींग फॉर अर्बन एरियाज. बिकॉज अर्बन डिपार्टमेंट इज ऑल्सो the forest can play a very important role in promoting the greenery and promoting plantations and all like that. Tamparat in fact in Margam, Anafoth Garden was also the project executed by Forest Department by his father during those days. The Forest Department acquired it and he converted that land into Anafoth Garden. It is still in the possession of the Forest Department. Now it has been renovated. We launched it some time back. So my request is that think of such innovative ideas in urban areas. Otherwise, urban areas are slowly becoming concrete. Well, everybody wants to construct buildings. So in some places, if you promote this greenery, it will make a lot of difference for the state. I congratulate Vishwajit for having taken this initiative and started this project in the city of Margam. Thank you all. You are very good. आयचो प्रोग्राम आणि आम्ही उद्दम ठरयले श्री दिगंबर कामत कडेन चर्चा करून चेअरपर्सन कडेन चर्चा करून आणि त्यांच्या माध्यमांतल्यानूच आमकां जमीन आयज गावल्ली आसा की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान ह्या तरेची इनिशिएटीव घेवपाक अर्बन डेव्हलपमेंट आणि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आणि आमचे मदीं आयज सुजीत कुमार डोंगरे जेंचो बी हातभार आमकां लागला तेंचो एडवायस आणि आमचे सगळे बाकीचे ऑफिसर्स आयज सुरवेक आमी हांगा नोडल ऑफिसर म्हणून हांगा ह्या प्रोजेक्टाक आमी नेमला. पयशे हांवें सांगले तेका पयलीं की पयशाची केन्ना कमी जावची ना आणि हे प्रकल्प वेगळे तरेन कित्याक व्हरूंक जाय कारण देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांची विचारधारा पयलीं आमी म्हणटाले जेन्ना मोदीजी जेन्ना प्रधानमंत्री जाले की स्वच्छ भारत म्हणजे कितें लोक तेन्ना फकाणां मारताले की स्वच्छ भारत कितें आहा तें.
स्वच्छ भारत फक्त झाडू घेऊन सारण मारपाचें नासता, लोकांची अक्षरशः मनस्थिती बदलून एक वेगळ्या तरेचें वातावरण एंड कॉन्शियसनेस एंड वेगळ्या तरेचें वातावरण देशान निर्माण करपाक ताका भरपूर यश गावलें. हे सगळे स्वच्छ भारत नांव आयज तुमी पळयल्यार एक केस स्टडी जावना. आनी आयज देशाचे प्रधानमंत्री केन्ना कितें विचार करता ते आपले मन लावन वेगळ्या तरेन विचार करून योग्य ते गोष्टी फुडें व्हरपाचो तेंचो प्रयत्न. आयज स्वच्छ भारत आयज खऱ्या अर्थान इन रियलिटी जाल्ली आसा. आमी बी कॉन्शियस जाल्ले आसा की खंय कितें उडोव नये आनी एक वेगळ्या तरेन फुडें व्हरपाक आमकां प्रयत्न केला. उद्या हांव ह्या कार्यक्रमाक हेजेर कितें उल्लेख करता, आयज कालूच आमची मिटींग जाली, पयर JP नड्डान मिटींग घेतली. आयज देशाचे प्रधानमंत्री आनी एक मोहीम चलयला की TB मुक्त भारत. आनी आयज एक पेड माँ के नाम. एक पेड माँ के नाम म्हणजे फक्त संकल्पना काय कल्पना संकल्पना न्हू, खऱ्या अर्थान आयज झाडान आमी आईक कशें आमी मानतात त्या तरेन पर्यावरण कशें राखून दवरूंक जाय आनी वेगळ्या तरेचें वातावरण कशें आमी निर्माण करूंक शकता हे सगळ्या माध्यमांतल्यान. कित्याक पर्यावरण राखून दवरल्यार वेगळ्या तरेन तेजो डायरेक्ट इम्पॅक्ट आमच्या जिवनार जाता. आयज तुमी पळयता की लोक उलयता क्लायमेट चेंज. आयज व्हडले व्हडले राज्य म्हणटा की क्लायमेट चेंजान ह्या तरेचे आमी निर्णय घेवंक जाय त्या तरेन, पूण आमच्या देशान आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री आयज ह्या माध्यमांतल्यान कन्झर्वेशन, एनवायरमेंट आनी आमचे आईक कशी मानतात त्या तरेन आमी पर्यावरण झाडांक कशें राखून दवरूंक जाय आनी तेजो उपयोग कसो आमच्या जिवनांत जाता हे आमकां दाखोवपाचो प्रयत्न आयज देशाचे प्रधानमंत्री आयजच्यान मोहीम चालू करून आमकां दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आयज झाड लावन आनी फक्त आयजच्या कार्यक्रमाक झाड लावन जावचें ना, तेका आमकां सांबाळपाक जाय. आई कशी भुरग्याक सांबाळटा तशें आमी झाडाक सांबाळून त्या तरेचें आमचें नातें पर्यावरण कडेन जोडून घेवपाक म्हणून प्रधानमंत्री एक वेगळे तरेचे मोहीम आयज चलयल्ले आसा. एक पेड माँ के नाम एक फक्त परत एकदा सांगता एक संकल्पना न्हू, फक्त एक हेजे विचार आयले म्हणून तो फुडें वरिना. देशाचे प्रधानमंत्रीचे विचार आहा की कवरेज एनवायरमेंटाचो एक वेगळ्या तरेचो प्रेम लोकां मदीं निर्माण करपाक जाय. आयज प्लास्टिकाचो उपयोग करूं नये. आयज आमी पळयता की सगळे कडेन गार्बेजाचो इश्यू जाता, त्याच बरोबर आमी हांगा एक मॉडल लोकांक केन्ना केन्ना दिसता आमचो मिडियाचे भाव आहा खंयच्यान पयशे येतले बी तेजे मनान आसतले की खंयच्यान पयशे हाडटलो. हांवें पयरूच सांगलें बाब दिगंबर कामत हांवें तेणी जायते आमकां प्रकल्पात मदत केल्ली आसा. एक आमच्या डिपार्टमेंटांतल्यान एक ल्हानशें कॉन्ट्रिब्युशन आनी म्युनिसिपॅलिटीक कांयच खर्च करपाची गरज पडची ना. हांवें DMAक सांगलां, DMAक टेन्शन जाता तेन्ना DMAक सांगलां म्हणून DMAक सांगलां म्हणून आनी DMAन बी पयशे दिवपाची गरज ना. आमी जे कितें खर्च लागता आनी आयज कावन्सिलर बी तुमी बसल्या तुमकां बी अभिमान येतलो कित्याक आमी ऑलरेडी जो आयज आमचे प्रित्युशाचेर बसल्या आनी एक कल्पना प्रजलांक आनी आमचे सुजीत कुमार डोंगरेन आमचे फुडें हाडले. आमचे मॅडम CF बसल्या, ती गोंया राज्याक नोडल ऑफिसर आसतली. ते सगळे ते पळयतले आनी ते ओवरऑल आमकां वेगळे तरेन हे मोहीम फुडें वचूंक जाय. तुका एक 2-3 एक दीस म्युनिसिपॅलिटीन आमचें जें प्रेजेंटेशन रेडी जाल्यार दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. हांव चड वेळ घेना, पूण कितें आहा की हांगा डेन्स फॉरेस्ट हांगा केन्ना केन्ना आमी मियावाकी फॉरेस्टाचो उल्लेख केल्लो, त्या मागीर सॉयल कंडिशन पळोवचें पडटा. ह्यो सगळे गोश्टी वेगळे तरेन डेन फॉरेस्टच्या माध्यमांतल्यान आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक फुडें काडून अर्बन मिनिस्ट्रीक फुडें काडून जे कितें लागता ते योग्य तरेन करून स्टुडिओ पॉट म्हणून आमचे एक कन्सल्टंट आहा ते बी तुमच्या कावन्सिलाक प्रेजेंटेशन दिवन वॉकवे पासून सगळे म्हणजे लोक जे संसदोक नांव दिताले की बाबा संसदो म्हणजे विधानसभेन तर गाजयल्लेच आसा नांव. आयज त्याच संसद्यान भोंवपाक म्हणून येतले त्या तरेचे वातावरण. म्हाका खात्री आसा सुर्वे सारको ऑफिसर आनी आमची मॅडम CF हा तिजे सारखे जे ऑफिसर डिपार्टमेंटान आसता आमकां योग्य तरेन आमकां लोक क्रेडीट दितले की बाबा कितें तरी बरें केलें. आनी आमकां मार्गदर्शन करपाक हांवें पयरच्या कार्यक्रमाक बी सांगलें बाब दिगंबर कामत आसा जेका खूब अनुभव आहा आनी म्हाका दिसता की तेंचे सारके नेतृत्वाची गरज आहा गोंया राज्यान. जे आमचे सारखे यंग जे मंत्री हांव तरी बी प्रेसाक सांगता हांव यंग कन्सिडर करता म्हाका. नाल्यार तूं म्हणटलो हेजे बी वय जालें म्हणून 50 क्रॉस जाला म्हणून तो आतां जालो म्हणून तशें नासता तें. पूण कितें आहा विचारधारा एक आसूंक जाय. देशाचे प्रधानमंत्रीची विचारधारा कशी आहा. आयज आमचे देशाचे प्रधानमंत्री ह्या वयान बी कितले भोंवतात आनी कितले विचारधारा आनी प्रजेच्या दारार सगळी गोश्टी व्हरपाचो तो प्रयत्न करता. आनी हे एक पेड माँ के नाम हे नरेंद्र मोदीची एक विचारधारा आनी ते जेन्ना कितें आयज संकल्पना करता ते जेन्ना कितें निश्चय करता ते वेगळे तरेन निश्चय आनी ते फॉलोअप बी वेगळे तरेन करता की प्रत्येक कडेन आमी करूंक जाय. आयज आमी एक डिसिजन घेतलेलें आसा आनी म्हाका खुशी जाता की हांगा बाब दिगंबर कामतच्या माध्यमांतल्यान आमी ते सुरवात केल्या की आमी 5 लाख झाडां आमी फुडल्या 3 म्हयन्यान गोंया राज्यान आमच्या फॉरेस्टाच्या माध्यमांतल्यान लावपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो.
अंगणवाडीच्या भुरग्यांक बी इन्वॉल्व आमी करतले, ते बी झाडां लावपाक तांकां एक वेगळे तरेचे तेंचे आनी एनवायरमेंट कडेन बॉन्डिंग करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आणि ते आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आणि बाय फ्रेझेल आणि प्रित्युषा जैन आमचे अर्बन डेव्हलप आमचो DM फाटल्यान तो ओवरऑल पळयतलो. पण तिणे एक दीस म्हाका सांगले की हे मियावाकी गार्डनाचो कन्सेप्ट काल बी कोणी तरी मुंबयच्यान आमकां फोन केले. आयज राहुल नार्वेकर आमचो जो स्पीकर आहा तेजे सिस्टर इन लॉ शी इज इनवॉल्ड इन थिंग्स, सो शी स्पोक टू फ्रेझेल आणि फ्रेझेल आमच्या ऑफिसांतल्यान ती शी इज द एडवायझर टू द मिनिस्ट्री. बट ओवरऑल आमच्या मदीं एक ह्या तरेचो जो उलयनासतना ऑफिसर एक आमचो आहा तो आहा कमलजी. तो उलयना चड पूण तेजे कडेन अनुभव खूब आहा कॉपरेटीव. आनी हांवें ते महिला आयज देशाचे प्रधानमंत्री हांवें सांगले तेंचे विचार आहा आनी आमचो मुन्ना तो पयशे तयार करून खंयच्यान तरी आमकां हाडून दितलो. तो पयशाचे आमचो फायनान्शियल नोडल ऑफिसर पूण खरें बरें काम करता. पूण आयज हे सगळे महिला बेसिकली वॉट आय एम ट्रायिंग टू से दॅट लेडीज हॅव टू कम फॉरवर्ड and we want to encourage ladies also to come forward to plant trees and हे झाडां लावपाक. म्हणजे एक नाते एक आईक कशी मानता परत एकदा हांव सांगता तशेंच भुरग्यांनी झाडांक मानूंक जाय. आमी सगळ्यांनी झाडांक वेगळे ट्री प्लांटेशन ड्रायव्ह करून एक वेगळे तरेचे नाते ह्या पर्यावरण कडेन आमी डेव्हलप करपाची गरज आहा. आवड डेव्हलप करपाची गरज आहा, ल्हान वयाच्यान डेव्हलप करपाची गरज आहा. आनी म्हाका दिसता की तुमीच म्हणटले फुडल्या वर्सा न्हू सुरवेक सांगला डिसेंबराचे पयलीं आमी खंयच्यान पयशे हाडपाचे हाडटले पूण एक युनीक असो प्रोजेक्ट हांगा ह्या संसदार डेव्हलप करून म्हणजे मडगांवचे लोक हांगा येतले, मडगांवचे सिटींतल्यान हांगा येतले पासे मारपाक बसपाक चर्चा करपाक आनी एक वेगळ्या तरेचे एक कम्युनिटी एक बरो प्रकल्प आयज बाब दिगंबर कामताचे नेतृत्व सकयल आमी फुडें व्हरता. आयज गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री बी मोहीम चालू केला आनी आमी बी आयज देशाचे प्रधानमंत्री आमी आयज खरेंच मानपाक जाय की तेंची विचारधारा ते बरोबर विचार करून लोकां मदीं वेगळे तरेचे विचार ते वेरपाचें काम करता आनी हे आमी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करूंक जाय. चड वेळ न घेता प्रत्येक कावन्सिलर हांगा आयले आयज तुमी हांगासरले परिसरांतले लोक आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटातले लोक आमचे DMAचे आमचे सगळे ऑफिसर्स आनी आयज बाब दिगंबर कामत आनी आयज आमचे चेअरपर्सन दामोदर शिरोडकर यांनी मुद्दम इनिशिएटीव घेवन आमकां जमीन हांगा आयडेंटिफाय करून दिली. आनी आमच्या मदीं आमचे PCCF आमचे प्रवीण राघव आमचो नवीन आनी CF आनी बाकी सगळे आमचे ऑफिसर सुजीत कुमार डोंगरेचे चॅलेंज आहा ते चॅलेंज खंय हांगा आसा आनी खंय बसला सुजीत कुमार डोंगरेचेर बी चॅलेंज आहा की आमी जो प्रकल्प घेतल्या he has to make this successful because he has the knowledge in terms of the forest department has knowledge also on these things. So basically to combine each one's experience आनी आमकां एक वेगळे तरेन फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करूया. हांव मुद्दम कित्याक उलयला प्रोटोकॉल वायज हांवें पयलींच उलोवपाक जाय. आमी सदां म्हणटात आमी आमच्या मार्गदर्शकाक मान दिवंक जाय. लोकांक केन्ना केन्ना फकाणां दिसता की विश्वजीत राणे कितेंय उलयता आनी कितेंय सांगता आनी 10 फावट तुमी प्रेस मागीर विचारता बाबा हांव ताका मानता तो म्हाजे पेक्षा सिनियर आहा आनी गोंया राज्याक तेजी गरज आहा हे तुवें छापल्यार उपकारता. गोंया राज्याक दिगंबर कामताची आमकां सगळ्यांक नेतृत्वाची गरज आहा कारण हांव मानता ताका आनी म्हाका खात्री आहा की तेणी ज्या तरेन म्हाका आयज पर्यंत वयर काडला आनी हांव सदां तेजे रेडी नासतलो. म्हणून म्हाज्या माध्यमांतल्यान जे कितें पयशे आमी खर्च करूं शकता मडगांव हेज्या नंतर सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या बिड्यार रावल्या विचारपाक ते बी मुख्यमंत्री कडेन चर्चा आमी केल्या ते बी तेजे विशय ते कितें सोडूंक जाय. आनी बाय फ्रेझेल आतां तो म्हाका थँक्यू म्हणून तिका थँक्यू म्हणटा कित्याक तिणी हांव मातसो फुडें फाटी करतलो तें करपाक म्हाजेर पेस खूब आशिल्लो पूण ते ऑर्डर बी काडून दिली. पूण कितें आहा आयज प्रित्युषा जैन तुमी जर पळयल्यार आमची टीम जी आहा प्रित्युषा जैन अनस्टेल यंगान काम करतली. ती हांव इंडस्ट्रियल मिनिस्टर आसतना ती म्हाज्या वांगडा काम करतली आनी तिका हांवें सांगलें तूं म्हाज्या वांगडा टिमीन यो. ह्या तरेचे विचारधारेचे लोक आमी जेन्ना घेता आनी बाय फ्रेझेल तिका नॉलेज ती क्वॉलिफायड फॉरेस्टान तिची इनवॉल्वमेंट ना पूण पॅशन आसता. दोन गोष्टी आहा नॉलेज आनी पॅशन हे दोन्ही कंबायन केल्यार तूं जायते गोष्टी फुडें व्हरूंक शकता जायते गोष्टी करूं शकता. आनी आमचे मदीं एक मार्गदर्शक म्हणून हांव सुरवेक सांगलें बाबा दिगंबर कामताचे मतदारसंघा तुजें तेजे कडेन बरेपण खूब आहा ते तुवें तें सक्सेस करून दाखोवपाक गरज आहा. पूण ते पयलीं आमचें डिस्कशन जाल्लें म्हणून आमी ताका मुद्दम हांगा दवरला. योगीराज बी आयज आयल्या आयज तुवें एक्चुली झाड घालूंक जाय आसलें कित्याक झाड पेरपाचें तुवें संवय करपाक जाय ते मुळां बिळां सारकी भितर वचूंक जाय डॅडीन केलां तशें. आयज लोक मडगांव पळयल्यार दिगंबर कामताचेंच नांव घेता आनी कोणाचें नांव येना आनी येवपाचें बी ना फुडें. आयज ह्याच तरेन तुवें काम करचें तुमचे फॅमिलीचें बरें जावचें. तुमी मडगांवच्या हिता खातीर न्हू गोंयाच्या हिता खातीर दिगंबर कामतान खूब काम केल्लें आसा
आणि म्हाका बी खूब मार्गदर्शन केल्लें आसा. आमची पुराय टीम हांव तेंचे आभार व्यक्त करता. आनी मुन्ना नाल्यार मुन्ना म्हणटलो विश्वजीत सगळ्या भाशणांत आपलें नांव केन्ना घेना म्हणून मागीर आयकचें पडटलें तें. ना ना तें बरें काम करता. आनी पुराय टीम आमचो DCF नॉर्थ बी हांगा आयला, आमचो नंदकुमार बी हांगा आयल्या, जायते ऑफिसर हांगा आयज उपस्थिती आयिल्ले आसा. तुमचे सगळ्यांचे मनांतल्यान आभार व्यक्त करता आनी विनंती करता की बाब दिगंबर कामतान आमकां 2 शब्द मार्गदर्शनाचे सांगपाक.